देवाचे वेळी सोरी हांव येता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाची विश्वास दवरून हांव येता देवाची विश्वास दवरून हांव येता तुजो उजवाड मुचेर घाल तूं विश्वासी म्हूण घडोय देवाचे वेळी सोरी हांव येता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाची विश्वास दवरून हांव येता देवाची विश्वास दवरून हांव येता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांगपार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोडपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थना देवा आमच्या बापा क्रिस्ती भक्ती मार्गाची संपूर्णाय पवित्र सोबेक नव्यान दाखोवच्या तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं भाग्यवंत तेरेसाक तुवें उपसयली तिच्या बरोवपांनी आटापलोली सर्गीची शिकवण आमच्या आत्मीक पोसणाक उपकारून खरे पवित्रायेच्या अत्रेकांनी आमची काळजां लासो आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक भाग्यवंत पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो भाव भयणीनो रक्ता मासा hormone आमचो पुर्वज जाल्ल्या अब्राहमा विशीं आमी कितें म्हणचें जोड आपणें केल्ल्या खोरण्या उदेशी अब्राहम प्रमाणीक जालो तो ताणें बोडाय दाखोवंक येत पूण देवा मुखार न्हय तर पवित्र पुस्तक कितें सांगता अब्राहमान देवाचेर बावाड दवरलो आनी हो बावाड ताचें प्रमाणीकपण कशें लेखोन आयलें काम करतल्याक ताचो मुशारो फुंक्याचे देण्या कशें लेखिनात तो ताका देवें कशें लेखता आपूण करता तें दाखोवचे सुवातेर पातक्याक प्रमाणीक करता ताचेर जोखण बाबाड दवरता ताका हो ताचो बाबाड प्रमाणीकपण कशें लेखून येता देखूनच ज्या मनशाक कोन्या विरेर देव प्रमाणीकपण फावो करता त्या मनशाक दावीद ह्या उतरांनी बागी म्हूण परगोडटा गुन्यांवाचें बोगसणें जोड मेळ्ळां पातकाचें खोत सोर धुवन काडलें
मनीस कितलो बागी सर्वेस्परा मुखार जोड कोणाक गुन्यांवना मनीस कितलो बागी देवाचें उतर ये साबाब तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां आनी एक तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें पातकाचें खोट सोदून काडलें मनीस कितलो बागी सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांवना कोणाच्या मनान जोर आडकनान तो मनीस कितलो बागी साबाब तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो म्हजें पातक हांवें लिपून दवरलें ना हांवें म्हळें सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिलें साबाब तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय Alleluia, सो तुजेर आमचो विस्वास तोशी आमचेर देवून तुजी प्रिती सो तुजेर आमचो विस्वास तोशी आमचेर देवून तुजी प्रिती Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेजू भोंवती खूब गर्दी जाली आनी हजारांनी लोक एकामेकाक चिड्डितालो तेन्ना पयलो आपल्या शिसां लागीं उलोवन ताणें म्हळें फारिसेवांच्या खोमीरा विशीं चोत्रायेन चोलात तें फकत दोन आतां दामलेले आसात तितलेंय उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना आनी आतां गुपीत आसा तितलेंय कोळीत जाल्यार वगत उरचें ना तर काळोखान तुमी सांगलां तें दिसा उजवाडा आयकूंक येतलें आनी खासगी कुडान फुटफुटून तुमी उलयला तें पाटोसाचेर परगट जातलें तुमकां म्हज्या इश्टांक हांव सांगता कुडीचो जीव काडटात आनी ताचेर मागीर आनी कांय करूंक तांचे कडेन घडना तसल्या तुमी भिवूं नाकात पूण तुमी कोणाक भिवोवचें तें तुमकां सांगता जीव काडल्या उपरांत येमकोण उरोवंक तांक आसा ताका भियेयात वय हांव तुमकां सांगता ताका मात भियेयात 2 पक्षांक पयशांक 5 शेरकां विकतात न्हय तरी आसतना तातूंतल्या एकल्याची देवाक विसर पडना तुमचे तकलेचे केंस पुरयान सगळे मेजलेले आसात म्हणटच भियोव नाका शेरक्यां परस शेरक्याच्या पिर्या परस तुमी अदीक व्हडती जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो पावल आमकां सांगता पयल्या वाचपान देव आमकां बोगसणें दिता देव आमच्या भावार्था वरवीं आमकां प्रमाणीक करता बोगसण्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया देवा सोबे आमचो भावार्थ वाडोवंक आमी मागणें करुया आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता तांपलेलें आसा आनी गुपीत आसा तें उक्तें जातलें दुसरें जेजू आमकां सांगता आमकां देवाचीच भिरांत आसूंक जाय आनी शेकी जेजू आमकां सांगता देवाक आमी चड मोलाची तर मोगाळ भाव भयणीनो उक्तेपणी देवा मुखार आसुया
देव आमकां चड मोलाचो जावंक आमी प्रयत्न करीत रावुया। आमी देवाक पयलो जागो दिवंक चड मोलाचो करूंक देवा लागीं कृपा आनी घोटाय मागुया। आमेन। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओडो बेटोयता प्रेतुमीन दिला मुनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासनान देवाक सोय सोय। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो बेठोयता दाखमालीन दिला मुनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनान देवाक सोय सोय। म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पोद्भिदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखारी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सद्वेस्पोर मानून घेव। बापा सोड मनशाच्या तारका पवित्र सभेच्या सोड गोरसां खातीर भाग्यवान तेरेसान आपल्या मोठाचें वण्टी भितर खतखतीत मोगान समर्पिल्लें जिवीत तुका भोव मानलें। आमी आमकां सोडेकल्याक तूं आपयताय त्या बेसांत आनी जाग्यार पवित्र सभेच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या गोरसां पासत मोगान आमच्या जिविताचें समर्पण करूंक ह्या जेजूच्या बलिदानांतलें आमकां व्हड मेळूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं आमची काळसां उबारया। सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया। सर्वेस्पोरा पवित्र बाबा सर्पोद्भिदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काली आनी सर्वकाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां पासत तुजी विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटाव। आपल्या ओरुंबाच्या पवित्रपणान तूं मनशाक कुडाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाखूंक दिताय। देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव। पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय। सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय। बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून येवणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोंसूंक बेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची।
तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पदकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वाडोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Mawartaco good porgo tunya, Jesu mero, Jesu jibon sara, Jesu no vien yetolo. Bapa, Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर दिसतात लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्बर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोरदूता, भाग्यवन तेरेसा आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोर गोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडगोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालमेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान उतरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या
तुवें म्हजे भितर येवनशें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेजू बऱ्या गोड्या, जेजू स्वादीक मोल्या, सोर्गीतान तूं देवलोय, सोदूंक म्हाका येलोय. पळय हांव ती शेळी, तुका चुकोन गेल्ली, तुजे थंय बोर म्हाका पयस सोरूंक सोडनाका. सोडपत बेदारा आनी कांक उपकारा देवा, तूं समोर सगळे रोचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्यां खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक. ही पिडा बसयल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार घेवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां उत्मिकताय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, आमी आतां सेवलोल्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटान जियोवची तान आमच्या काळजांनी दिसान दीस वाडय. आनी भाग्यवन तेरेसाचे पोरसोळी शिकवणे आनी देखे वरवीं मन म्हत्वाची जिविताचो खरो अर्थ आनी मोल आमच्या मनांत आनी काळजांत रिकोय. आनी स्वर्गार आमी तुका वाकणूंक पावसोर आतां ताणूच सगळें आमचें जिवीत तुज्या माये मोगाची निरंतर वाकाणणी जावं दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपत पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू मनशाच्या मोगाळा, त्याच तुझ्या पवित्र काळजापासून कर तूं आमकां मेळो सारको वळखो फळ आमच्या मागण्याचो. आमी सोमेस करता बे तुझ्या पवित्र काळजाक.
मोल भाव भयणीनो, भाग्यवान तेरेसाची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयता. देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उरतूं. आमेन.